आज आंतरराष्ट्रीय महिला दिन। वर्षात हांव एक माझ्या 15-20 बायलांक गांवच्या घेवन येवन मनयता। आयच्या प्रोग्रामाक आमच्या बरोबर आयज कपिल किशोर कोरगांवकर आसा। घरकान आमचो मान हे ते प्रत्येक पंचायतीन हो प्रोग्राम ते राबयता। तसोच तेंच्यांनी ह्या महिला दिना दिसा अंजुना पंचायतीन राबयल्लो आसा। हांव तेंकां मना काळजांच्यान थँक्यू धन्यवाद म्हणटा। ह्या दिसा बायलांची सगळेजण तोखणाय करता आणि ह्या दिसाक तेंच्यांनी बायलांक घरकान आमचो मान हो पुरस्कार दिल्लो आसा। घरकान जी घरान आसता, भुरग्यांक आनी घोवाक सांबाळटा, घर सांबाळटा, माय मावांक सांबाळटा, तेचो व्हॅल्यू कोण करिना, त्याची किंमत कोण करिना, तेका किंमत कोण दिना, हे सत्यते म्हणटा। पण कपिल किशोर कोरगांवकर हेंच्या मनान जो विचार येयला की घरकान आमचो मान, जी बायला घरान असता, जी काम घरान करता, तेंचो आपणीन सत्कार करचो, तेंकां एक ल्हानशी खोशी दिवची। हांव तेंकां खरेंच थँक्यू म्हणटा, कारण हे विचार सगळ्यांच्याच मनान येना। श्री स्वामी समर्थ। हांव स्वामी समर्थाची अध्यक्ष, म्हणजे स्वामी समर्थाचे हे करता। म्हाका आयज खरोखरच दिसलें की हो वुमन्स डे खरीच ही आयज बायलां इतली भायर सरली। खरेंच हे बायलांनी घरान रावंक जितली जाता तितली भायर सरोन हे आयज कितें कितें हे जाल्लेलें तेचेर भायर सरोन सगळ्यांनी उलोवपाक जाय की अशें हे जावचें न्हू। आतां आयज एक तरी स्टोरी आयकला की भुरग्यांक हे केल्लेली आहा, ते आयज आमी वुमन्स डे दिसा जर उलयत तर सगळ्या उजरी की ते भुरग्याचे अशें केल्लेले तशें करूंक जायना, कित्याक आयज तेच्या भुरग्याक केलें फाल्यां म्हज्या भुरग्याक करूं शकता। हे आमी श्री दत्त हांकां स्मरणार्थ करून हांव म्हजे 2 शब्द सांगता तुमकां की आयचो हो प्रोग्राम जालो मिस्टर कपिल कोरगांवकर हेंनी बरो प्रोग्राम केला। कित्याक जाणा वुमन्स डे म्हणून फुडें सगळ्यांक मातशें हें आसता की फिलींग आसता, सगळ्यांक एक उमेद आसता की कितें तरी वचून करपाचें, आनी ह्या बायलांनी आतां केल्लें आसा म्हणून हांकां एक आमी आज सगळ्यांचें फेलिसिटेशन केल्लें आसा। सो अशेंच बायलांनी फुडें येवपाचें आनी आपआपली कितें कर्तव्य आसा तें करपाचें आनी सगळ्यांक एकमेकांक साथ दिवपाचो। मेन साथ दितकूच मागीर दुसऱ्या बायलेकूय दिसता ती आपल्याक कितें तरी सपोर्ट करता। अशें करून तुमी फुडें येवपाचें हीच विनंती सगळ्यांक। एंड विश यू ऑल दी बेस्ट। दाबोलवाडा शापोरा हांगा आयिल्ले आनी घरकान आमचो मान ह्या प्रोग्रामाच्या माध्यमांतल्यान गांवच्या 30 बायलांक आमी होम मेकर म्हणटात, आमी तांकां फेलिसिटेट केले। घरकान आमचो मान हो प्रोग्राम करपाचो फाटलो हेतू असो आशिल्लो, प्रत्येक घरान एक घरकान आसता, ती आपल्या फॅमिलीक वयर काडटा आनी तांचेर कोण लक्ष दिना। आमकां दिसलें, आमच्या बरोबर पार्वती मॅडम आसा आनी आमची एक्स सरपंच आसा सुहासिनी गोवेकर मॅडम। आमकां दिसलें की आमी आमच्या गांवांत शापोरा गांवांत येवचें आनी आमच्या गांवच्या बायलांक फेलिसिटेट करचें, जणी करून तांकां एक उमेद येतली आपल्या फॅमिलीक वयर काडपाक। आमी पळयलां की आयज आमी जितल्या बायलांक सत्कार केला तांकां खूब उमेद जाला आनी खूब खोशी जाला आनी हेच खोश घेवन ते घरा वतले आनी आपल्या फॅमिलीक वयर काडटले अशें म्हाका दिसता। देव बरें।